ते सध्या लोक भायर सरतात, थोडे भायरूय सरोंक नात. एकूण परिस्थितींतसून कितें दिसता, जे लोक कोण भायर सरल्या ते काँग्रेस वटेन आसात अथवा RJP वटेन आसात अथवा तुमच्या वटेन आसा, BJP वटेन? लोक भायर सरले ते म्हूण सांगूंक जायना 100% आमचे म्हण तें हांव फोट मारना. म्हूण लार्ज नंबर आयले they are expressing discontent. ते खुश नात with this present government, with the dictatorship, with the price rise, with the unemployment. आणि बायलो पासून ते इतले बेजार जाले म्हणल्यार आमकां असलें सरकार नाका. इफ यू ओपन युअर माउथ, तोंड उक्तें केल्यार तूं जाणा ते लोकां फाटल्यान धांवतात, ट्रान्सफर मारतात. विंडिक्टिव्ह गव्हर्नमेंट, ते म्हणटात असलें सरकार नाका. उलयले पासून तुजे CBI, ED आनी इन्कम टॅक्स जातात, नाल्यार रेड मारतले, कसले दोन तुजे बंद करतले. सो लोक म्हणटा असलो सरकार आनी असलो खासदार आमकां नाका. कित्याक आमकां जाय डेव्हलपमेंट आनी बरें सगळे वांगडा घेवन वचपाचें आनी सगळे वांगडा घेवन फुडें आमचे गोंय बरें सालबार करून आमचे बरें उदरगत करपाचें. सो आय थिंक दॅट देर वील बी अ रिफ्लेक्शन in this turnout which will show the shadow of the anti-incumbency factor which will translate in votes for us. And I think the major players in this election are the Congress and the BJP. Though there are 8 candidates in the fray, Congress and BJP are those which will matter. राती तुमच्या मतदारसंघात काही लोक पैसे वाटताना दिसले, हेचे बद्दल तुमकां कितें म्हणपाचें? तूं म्हाका सांग, एक राती इलेक्शना पयले कोण भोंवता, कित्याक भोंवता? तुमी सगळे तयारी करून आसात रेडी आनी ते टायमार तुमी जाणात आनी आमी जाणात ते मातशें डेंजरस म्हूण भोंवपाक. कित्याक कितें जातलें, कोण कोणा मारलो, कोण कितें करतलो आमी जाणा. पूण तूं वयतात जाल्यार अशें करून चिंतून तुजें करूं जाता. एनवलोप घेवन, आतां एनवलोप कांय नाशिल्लें जाल्यार दाखोवपाचें. फ्रँकीक दवरलो तेन्ना ते एनवलोप काडलो गायलो आनी रावपा जाता आसलें. हांव जाल्यार आसलो जाल्यार हांव पळोवन वचपाचो न्ही, हांव रावपाचो. इलेक्शन कमिशनार ते फ्लायींग स्कॉड येवपाचें. हांवें फ्लायींग स्कॉडान टायम घेयला. हांव नेणा सेटींग आशिल्लो जाल्यार आनी फ्लायींग स्कॉड डिलिबरेटली लेट आयला. की फर्स्ट फ्लायींग स्कॉडान सांगलें आमचो टायम सोंपलो म्हण, दुसरो फ्लायींग स्कॉड येता म्हणलो, other team. So as third party, you see, they have a ruling government with them, and probably somebody in there will be helping. This is a possibility. So it makes no difference. People to comments put it on that. Everything shows complete mirror on their face. Thank you. तुम्ही पळयतात GNH.